नमस्कार. कार्यावळीचे नाव असा सडेतोड नाईक आणि विषय आय आय टी. आय आय टी सांग्यार जातली काय ना याविषयी चर्चा चालू असताना एक असं विचार आयला की फर्मागुडयेचे इंजिनिअरिंग कॉलेज त्यांच्यात शिफ्ट करचे आणि त्या जाग्यार आय आय टी उभी करची. ही शिफ्ट केल्ली इंजिनिअरिंग कॉलेज गोवा युनिवर्सिटी जी असा त्या बांबोळी पठाराचेर गोवा युनिवर्सिटीकच तेकून घुसवची अशा तरेचो, म्हणजे कशे तरी करून गोंयान आय आय टी जाय अशे तरेचो एक विचार सतत फुडें येता. आणि आतां सांग्यार ती जातली काय ना ह्या विशीं मनान संभ्रम असताना अशे तरेचो विचार फुडें आयला. इंजिनिअरिंग कॉलेज पणजे हाडप बरोबर काय कितें? इंजिनिअरिंग कॉलेज जंय आसा ती काय एक ऐतिहासीक अशें स्वरूप आयलां, म्हणजे ताज्या कॉलेजीन जे जे भुरगे शिकल्यात तांकां त्या विशीं एक भितरल्यान उमाळो आसा की ना आमची इंजिनिअरिंग कॉलेज इतली वर्सां हांगा आशिल्ली ती आमकां हांगाच जाय. आनी इंजिनिअरिंग कॉलेजीक शिकपी फाटल्या भुरग्यांनी थंय शिकिल्ल्या शिकून फुडें आयिल्ल्या भुरग्यांनी अशें मागलां की ना आमी थंयच्यान इंजिनिअरिंग कॉलेज काडपाक दिवचे नात. ह्या संदर्भातूच म्हाका दिसता आज आमी चर्चा करप गरजेची आसा. ह्या चर्चेन वेगवेगळे विशय येतले. आय आय टी गोंयान जाय काय कितें? इंजिनिअरिंग कॉलेज थंयच्यान शिफ्ट करून थंय आय आय टी घालप काय कितें? इंजिनिअरिंग कॉलेज गोवा युनिवर्सिटी जंय आसा त्याच जाग्यार घुसोवप काय कितें? आनी वेगवेगळे ह्या निमतान जे विशय येतले ते विशय आनी त्या निमतान दोन म्हत्वाचे गॅस्ट आमचे बरोबर आसात, तुमची वळख करून दिता. आमचे बरोबर प्रशांत बाब सरदेसाय. प्रशांत बाब, तुमकां हांव आमच्या स्टुडियोन येवकार दिता. प्रशांत बाब मॅकॅनिकल इंजिनियर आय आय टी मुंबयच्यान शिकल्यात. महेंद्र खानेपारकर हे आमचे दुसरे पॅनलिस्ट आसात, ते इलेक्ट्रिकल इंजिनियर गोवा इंजिनियरींग कॉलेजींतल्यान तयार जाल्ले आसात. प्रशांत बाब, हांव तुजे कडल्यान सुरवात करतां. विचार असो आयला की ऑलरेडी फर्मागुडी पठाराचेर गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आसा, थंय जागोय खूब आहा म्हणटात. म्हणजे जवळ जवळ जी ई सीचो कॅम्पस 100 हॅक्टरान आसा एज कंपेर्ड टू बॉम्बे आय आय टी आसा 200 हॅक्टरान. सो ती इंजिनियरींग कॉलेज काडून पणजे हाडप आनी ती गोवा युनिवर्सिटीक दसवप कितले समा एका आय आय टी खातीर जागो तयार करून दिवपाक? राजू बाब, म्हाका दिसता तुजी मातशी मांडणी हे विचाराची सारकी जावना. तुमी जें म्हणलें की आय आय टी गोवा युनिवर्सिटीन इंजिनियरींग कॉलेज हालयतले अशें कितें ऑफिशियल कितें जालां अशें म्हाका तरी दिसना. अरे, हांवें म्हणलें तुका विचार फुडें आयला. विचार न्ही, एकच आर्टिकल आयिल्लें एका गोंयच्या नामनेचे मनशाचे. एका मनशान जेन्ना आर्टिकल बरोवप तेन्ना तो विचार मांडप अशें म्हणटात. बरें, ताका तशें जाल्यार बरें आसा. पूण ताणें खूब ताजेर बरयल्लें आसा की ताणें ताका कारणांय दिल्लीं आसात आनी तो ताजो एक विचार समजोवपाक जाता आमच्यांनी. म्हजे प्रमाणे की आशिल्लें कितें आसा तें बेश्टेंच हालोवपाक जाय अशें ना, पुणून आमची जागो जर चड आसा आनी हांव जागो चड आसा काय कमी आसा म्हाका ताजे बद्दल खबर ना. पूण हाजे पयलीं आमच्या एका व्हडल्या राजकारण्यान सुद्दां सांगिल्लें आय आय टी फर्मागुडयेचेर येवपाक जाय. म्हाका आतां कोणें तें म्हणिल्लें तें याद जायना, म्हणटकीर कितें तरी हाजेर पयलीं पसून विचार चल्लेलो आसा. म्हण तो एक राजकीय पक्षाच्या नेत्या कडल्यान आयिल्लो आसा. आतां युनिवर्सिटीन त्या हांवें जें आर्टिकल वाचिल्लें तातूंत पळयल्यार ताणें म्हणलें की युनिवर्सिटीन खूब हेफेजड आनी खूब हे जागो वेस्ट केल्लो आसा. आनी थंय इंजिनियरींग कॉलेज थंय व्हरची काय आय आय टी थंय व्हरची? आनी ताणें तशेंय म्हणलें आसा की थंय आनीक दुसरें कितें इंस्टिट्युशन येवपाक शकतात. सो तो एक ब्रॉड विचार आसा फक्त आय आय टीचेच बाबतीन अशें म्हणून ताणें बाकीचेंय. आनी ताणें म्हणलें कितें की गोंयाक आमकां राष्ट्रीय स्तरा वयली तरतरेची इंस्टिट्युशन्स जाय. ताणें एग्जाम्पल दिलां की कशें एक जी आय एम साखळे येतकीर थंय कशी उदरगत जाली ती पळोवपा खातीर. थंय कितें उदरगत जाली? थंय जाली म्हणल्यार आतां हांव पावना, पूण थंय आतां इतले भुरगे रावतात, थंय बाजारपेठ वाडली आसतली. पळय, थंय ल्हान ल्हान हॉटेलां आयल्यात ताका उदरगत म्हणनात. तुजी ल्हान हॉटेलां आयल्यात थंय ल्हान दुकानां जालीं म्हळ्यार उदरगत न्ही. उदरगत म्हळ्यार ताका लागपी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाचे जे जे वेगवेगळे मांडणी आसात थंय तशे तरेचे आयले काय कितें? आमकां एक संवय जाल्या की एक कितें आयलें की व्हडलें उदरगत ना. हांव तशें म्हणलें, ताणें तेंय म्हणलां की थंय कितें चल्लां तें पळोवचें, आमी ताजें ऑडिट करचें आनी त्याच इन्स्टिट्युशनाक आमी सांगचें गोंयांत तरतरे जाग्याचेर ऑडिट अशें ताणें तरतरेचे विचार मांडल्या. फक्त आय आय टी लोक मरे पणजे बसून खूब असल्यो गजाली उलयतात, हांगा उदरगत जाल्यार थंय उदरगत जाल्या. आनी उदरगत म्हळ्यार कितें हाजो मरे प्रत्येकाक विचारत ताजो वेगळो अर्थ लायतात. पूण आमी ताजेर या. महेंद्र, तुजे कडेन हांव येतां. गोवा इंजिनियरींग कॉलेज, एक तर गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आसा थंयच आय आय टी करची आसतलो असो विचार कांय जाण मांडटात. तर दोनूय इंजिनियरींग कॉलेजी अशे तरेचो एक कन्सेप्ट कांय लोकांच्या मनान आसा. दुसऱ्या अर्थान ती इंजिनियरींग कॉलेज काडून गोवा युनिवर्सिटीच्या कॅम्पसान हाडप आनी थंय आय आय टी करप
अशे तरेन जो पळय कितें आतां ढोबळमानान एक विचार मांडला ताजे बद्दल तुजें म्हाका मत जाय. ही जेन्ना पळय एक लेख आयलो की आय आय टी गोवा इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पसान घालची तेन्ना आमचे एक्स स्टुडंट्स म्हणजे अलुमनाय ग्रूप आसा पळय तांचेर खूब चर्चा जाली आनी सगळ्यांनी ते ओपोज केले. आतां तुका सादी एक गोश्ट सांगता, गोवा इंजिनियरींग कॉलेजान त्याच कॅम्पसान आय आय टी एन आय टी आनी आय टी आय सुद्दां थंय आसा. पयलीं आय आय टी पयलीं गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आनी आय टी आय आशिल्लें, आतां एन आय टी म्हण शिफ्ट जाता, कुंकळे ते नवो कॅम्पस बांदतात. पूण आय आय टी गोवा इंजिनियरींग कॉलेजान हाडप आनी गोवा इंजिनियरींग कॉलेज रिप्लेस करप, दीस वील बी अ बीग कॅटास्ट्रॉफी. कारण गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आसा पळय ते खरोच तो कॅम्पस इतलो ब्युटिफूल आसा आनी थंय आय आय टी एकॉमोडेट करपाक खरो म्हणजे जागो ना. पयलीं म्हणल्यार आय आय टी गोंयांत जाय की नाका हो एक वेगळो विशय, हाजेर आमी आतां चर्चा करचें न्हय. पूण गोवा इंजिनियरींग कॉलेज थंयच्यान कशीच हालोवची न्हय अशें म्हजें मत. कित्याक गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आतां देर आर गूड बिल्डिंग्स, बरी नवीं नवीं डिपार्टमेंटां तयार जाल्यां, बरो व्हडलो प्लेग्रावंड आसा आनी सादारणसो 100 हॅक्टर एरियान आसा ती. आतां तुमी जर पळोवशा आय आय टी मुंबय ताका 200 हॅक्टर जागो आसा तांचो, म्हणजे ऑलमोस्ट 20 लाख स्क्वेअर मिटर. आतां येदो व्हडलो, आतां एकदां जशी आय आय टी आयली न्ही हळू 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 तांचें एक्सपांजन सुरू जातलें आनी गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीचो कॅम्पस मागीर पावचोच ना. फस्ट ऑफ ऑल गोंयान इतलो जागो, आतां जाग्याचोच व्हडलो प्रॉब्लम जाला आय आय टीक. आतां गोंयान इतलो व्हडलो जागो आसा दिवपाक मेळटा की ना जाग्याचो व्हडलो विशय आसा. जाग्याचेर ताजे पयलीं हांव प्रशांताक एक प्रश्न विचारता, गोंयान भितर आय आय टी जाय काय कितें? म्हज्या कोतान गोंयान खंयचेंय प्रिमियर इंस्टिट्युशन येवप हें आमकां बऱ्याक पडटलें. आतां ताजे बद्दल हो म्हजो विचार आनी हांव ताजे कित्याक कितेंय म्हणटकच आमकां रोखडे नाका नाका म्हणपाक सवय आसना, तोच हो एक मुद्दो ताणें घाला की लोकांक ही समज केन्ना येतली. ते आय आय टीत न्ही, खंयचेंय इंस्टिट्युशन येवपाक. कोंकण रेल्वे वेळार आमी पळयलें अर्थ कितें जालो, शेवटी डिविजनल कोंकण रेल्वेचें डिविजन कारवार गेलें. ताजे बरोबर हॉस्पिटल बाकी कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर येता अशें तेंचें कारवार गेलें. आमच्या मडगांवा फक्त एक स्टेशन मेळ्ळें आमकां. सो आमी प्रत्येक कामाक जें आमी ताका हांव इंग्लिशीन म्हणपाक बनाना म्हणटात, बिल्ड ऑलमोस्ट नथींग एनीवेर नियर एनीथींग, तें आमचें चलता. सो आतां हें म्हजें मत सामकें की खंयचेंय इंस्टिट्युशन कसलेंय जावं, आतां खंय तरी मोपा कितें आयुर्वेदाचें कितें व्हडलें हॉस्पिटल आयलां, ताजेर तुका परिणाम बरें जातले अशें म्हाका दिसता. हें सगळें बरें आसा प्रश्न, पूण सगळ्यो ज्यो देशां भितर इंस्टिट्युशन आहा त्यो सगळ्यो तशा तशें गोंयान हाडप, आमकां कितें जाय आनी कितें नाका हाचो विचार करप ना तुवें? प्रत्येक गजालीक विरोध करप अशें तुजें तुवें आतां म्हजें म्हणलां. विरोध करपी लोकांक एक कित तरी एक म्हणणें आसतली, तांचो एक युक्तिवाद आसा, तेंय आयकून घेवपाकय जाय. हांव तुका ना म्हणना, आय एम नॉट सेईंग दॅट की इट शूड बी जस्ट बुलडोज थ्रू, पूण सगळीं इंस्टिट्युशन खंयची येतात हांगा? न्ही सगळीं इंस्टिट्युशन गोंयान येवपाक सोदतात. आतां एक कित तरी लॉ इंस्टिट्युशन आयला, युनिवर्सिटी आयल्या, ती आमकां जाय आशिल्ली. हांव तो म्हजो विचारपाचो प्रश्न असो की गोंयाक फुडल्या 50 वर्सांत कसलें रूप दिवप? कारण आमचे कडेन लँड कमी आसा, आमचे कडेन टॅलंट जे पळय आसा ताका एक विशिश्ट रूप आसा. आमकां कितें जाय 50 वर्सां? आमकां इंडस्ट्री जाय, आमकां 2 एअरपोर्टूय जाय, आमकां जें जें कितें आहा तें आमकां जाय, अशे तरेचे विचारसरणी आमी बाळगप काय आमी सिलेक्टीव आसप? गोंयांत कितें जाय आमकां हें कोणें तरी मांडपाक जाय पडटलें. गोंयांत कितें जाय तें एक्झॅक्टली. आतां आमी जर म्हणटात गोंयांत पयलीं मायनींग चलतालें, मागीर गोंयांत ट्युरिझम जालो, ट्युरिझमाची आतां थोडी दुर्दशा आमी आयकूपा येता म्हूण तेंय बंद करपाचें मागीर उरलें कितें आमचे कडेन? न्ही हांव बंद करपाचें तें म्हणना तुका, हांवें तुका म्हणलें तें अशें एक एक सस्टेनेबल स्वयं पोशक जें कितें आमी हाडटा ट्युरिझम अशे तरेन हाडलें की तकले वयल्यान उदक गेलें. आज ट्युरिझमाक जें पळय कितें चल्लां ताजें कोणाचेर कंट्रोल आसा ना. आमी मायनींग सुरवातेक कशें चलतालें, मागीर तकले वयल्यान उदक केलें म्हूण जावना, ताका लागून जी पळय कितें भांगराची तांतयां दिवपी जी पळय कितें कुमियां तीच कातरपाक सोदली न्ही आमी. म्हणटकीर आमकां गोंयांत जाय कितें आनी कितलें हांव तेंच म्हणटा, मागीर तुका दिसना आमकां कितें जाय आनी कितें नाका हाजो एक समतोल विचार फुडें येवपाक जाय काय ना. आनी जी जी सरकारां येतात ताणें तें ठरोवपाचें काय देश गोंयान भितर जे पळय कितें टॅलंट आसा, गोंयान विचार करपी लोक आसा ताणें ठरोवपाचें, कोणें ठरोवपाचें? पळय सगळेंच गोंयान हाडप म्हणल्यार हें बरोबर न्हय. आतां गोंयान सद्या 5 इंजिनियरींग कॉलेजां आसा, त्या भायर बिट्स आसा आनी एन आय टी म्हूण येता. पूण सगळींच जर इंस्टिट्युशनां गोंयान हाडलीं
लोकांचो एक समजूत जाला की हातून सगळे गोयच्या भुरग्यांक आय आय टीन ॲडमिशनां मेळटलीं आनी मागीर गोयच्या भुरग्यांक आय आय टीन तशें ॲडमिशन मेळना, इट इज थ्रू जॉयंट एंट्रन्स एग्जाम. पूण गोंयांत जर तुमी जर अशें लँड आतां जी शॉर्टेज आसा ताका लागून जर सगळीं तरेचीं इन्स्टिट्युशनां जर हाडलीं गोंयांत जाल्यार गोंयांत उरतलें कितें? म्हणजे म्हज्या कोतान जी पळय गोंयाक सस्टेनेबल आसा हाजेर सगळ्या लोकांनी विचार करचो, म्हणजे बरो हाजेर एक डिबेट घेवची आनी त्या प्रमाणे तीं इन्स्टिट्युशनां हाडचीं गोंयांत. पूण नॉट इन्स्टिट्युशन्स वीच रिक्वायर ह्यूज लँड बँक्स. आय आय टी गोंयांत जाय काय ना प्रश्न तुका विचार? म्हज्या कोतान आय आय टी गोंयांत नाका. वा ग्रेट, असो तरेचो एक विचार येवपाक जाय आशिल्लो सरशेन. कित्या खातीर नाका? नाका म्हळ्यार आतां पळय आय आय टी एक प्रिमियर इन्स्टिट्युशन इंडियेचें. आतां सगळे कडेन आय आय टीज उगडल्या, बेजिकली आय आय टी एज्युकेशन डायल्यूट केलां हें प्रशांत सुद्दां एक्सेप्ट करतलो. कारण आय आय टी वॉज सपोज टू बी ओन्ली फॉर जे भुरगे आसा पळय जे टॅलेंटेड क्रीम भुरगे आय आय टीन वताले. पयलीं फक्त 5 आय आय टीज आशिल्ल्यो, आय आय टी मुंबय, मद्रास, मागीर खरगपूर, दिल्ली आनी ओके 4 वॉट एवर. सो आतां कितें जालां, वचत त्या गांवांत आय आय टी, धारवाड आय आय टी आसा. धारवाड गोंयच्यान सादारण म्हाका दिसता 2.5 वरांची वाट, 2.5 वरां थंय एक आय आय टी आसा. आय आय टी गुवाहाटीक उगडल्या, आय आय टी वचत अहमदाबादाक आय आय टी आसा, वचत त्या गांवांनी आय आय टी उगडल्या आतां. सो गोंयच्या भुरग्यांक जे टॅलेंट, सो म्हज्या कोतान जी एग्जिस्टींग इन्स्टिट्युशन्स आसता न्ही तांचे कित्याक स्टँडर्ड वाडयनात तुमी? आतां फॉर एग्जाम्पल मेन म्हणल्यार गोवा इंजिनियरींग कॉलेज, गोवा इंजिनियरींग कॉलेज. आतां जालां कितें, टिचींग लायनीन हे येनात, प्रोफेसर्स येनात. कित्याक? रिइंबर्समेंट तांकां बरोबर, रेन्युमरेशन तांकां बरोबर मेळना. आतां तुमी जर पळयला आसत कितलींशींच म्हणजे ट्युशन दिवपी इन्स्टिट्युशन्स तयार जाल्या. आतां तुमी आयकलां आसतलें कोटा म्हणटा ती एक एज्युकेशनल हब जालो. इट इज नॉट एन एज्युकेशनल हब, कोटा म्हणजे एक, इट इज लायक अ फॅक्ट्री जे सगळ्या भुरग्यांक तयार करतात थ्रू फॉर आय आय टी एंट्रन्स किंवां नीट. हाका भुरगे सोडटा थंय वतात, थंय रावतात, 12वीची परिक्षा खंयच्या तरी एका कॉलेजींतल्यान दितात आनी आय आय टी किंवां हाजें एज्युकेशन घेतात. तर थंय जे शिकोवपी भुरगे आसता न्ही ते मोस्ट ऑफ देम आर एक्स आय आय टी आनी तांकां पगार भरमसाट मेळटा. हांव म्हणटा ह्याच लोकांक टॅलंटाक तुमी एग्जिस्टींग एज्युकेशनल इन्स्टिट्युशनान घ्या आनी ताचो स्टँडर्ड वाडया. ते कित्याक गव्हर्मेंट प्रशांताक तोच प्रश्न. प्रशांत तुवें म्हणटा बरोबर आहा, इन्स्टिट्युशन गोंयांत हाडात. हांव म्हणटा ताजे खातीर एक दिशा जाय. दिशा म्हळ्यार अशें की गोंय हें फुडल्या 50 वर्सांत आमी नॉलेज हब करतले. वाय नॉट ही थियरी मांडून आमकां मागीर खंयच्यो खंयच्यो कॉलेजीस जाय, कशे तरेचे टॅलंट आमी हांगा आकृश्ट करतले, खंयचे तरेचे ब्रँचीस गोंयांत भितर टॉप आसतल्यो ज्यो जगार खंय नात. कारण आमचें इतलें ल्हान गोंय, आमचे ऑलरेडी दर्यावेळो गेल्यो, सगळ्यांक व्हडली व्हडली इंडस्ट्री येतात तांकां सगळें दर्यावेळ जाय. आमचे दोंगर आतां ऑलरेडी तयार जाल्यात लासून बिसून अशे तरेची इंडस्ट्री हाडपाक. सो आमी नॉलेज हब जर करतले जाल्यार नॉलेज हबाक दिशा कशी दिवची, मागीर आमी ट्युरिजम, मागीर आमी मायनींग आनी तातूंत भितर नॉलेज हब हें कशें बसयतले? ना हाजेर एक विचार जावपाकच जाय, तो 50 वर्सां खातीर न्ही, तो 100 फुडें जावपाक जाय. कित्याक एक आमचे मुद्दम पळयात, जगांतली व्हडली व्हडली शहरां पळयात, कोणी न्यूयॉर्काक गेलो थंय तांणी जे पयलीं बांदिल्ले 150-200 वर्सां पयलीं तांणी प्लॅन केले, तांचे फुटपाथ पळयात केदे आसात ते. आतां न्यूयॉर्काची पॉप्युलेशन कितलें वाडलें, थंय गाडयो कितली, येरादार कितली वाडली, तरी सुद्दां लोक आतां भोंवतात, पांयांनी भोंवतात. आमचे कडेन फुटपाथच ना, आमी फुटपाथाचें पार्कींग करून दवरतात. तर आमचे, पूण हाजे बद्दल आतां महेंद्रान एक म्हणटा एक उलोवपाक जाय आशिल्लें, तांणी थोड्यो सगळ्योच कॉलेजी म्हाका दिसता आय आय टी हें करूं नात, कितें ग्रीन फिल्ड मानूं नात, थोडी ब्राउन फिल्डूय आसात. पयलीं एक आय एस एम धनबाद म्हणून आशिल्लें, इंडियन स्कूल ऑफ मायन, ताका ताणें अपग्रेड केली, ताका ताणें आय आय टी धनबाद म्हणून केली. तशेंच एक रुडकी इंजिनियरींग कॉलेज म्हणून आशिल्ली, तिका आय आय टी रुडकी केली. तश्योय जाल्ल्यो आसा, सगळ्यो तुका नव्यो आयल्या अश्यो ना. कळ्ळें? सो इट कॅन बी डन. आनी म्हाका कितें खंयचेय कॉलेजी जे बरें आसा दॅट कॅन बी कन्सिडर. हांव तुका कोणें नाका म्हणटा ताजेर. सो दोज आर द पॉयंट्स समबडी हॅज टू पूट न्ही. सो आमचे कोण प्लॅनर आसतात पळय, जे आय आय टी कोणें डिसायड केल्या, दॅट खंयची बॉडी डिसायड करता ती म्हाका खबर ना. पूण तांणी कितें तरी विचार केलो आसा, तांचें आयकुचें आनी त्या लोकांक आनी आमचे कोणाचे विचार आसा मांडून पळोवपाचें. म्हणून आतां म्हणलें आर्टिकल जेन्ना आयलें, म्हणल्यार हांवें तुका आतां पयलीं म्हणलें की त्या ऑथरान मोवापोण्यांनी मुसापोण्यांनी हात घालो. ना ना बरें केलें. हय म्हणजे हांव म्हणटा कितें की अशे तरेची डिबेट जावपाक जाय, अशे तरेची डिबेट एक मार्ग मेळटा, एक दिशा मेळटा आनी कांय विचार मुखार येतात जाचेर
चर्चा जाऊन ते सरकाराचे कानार पडप ही वो आमचं चर्चेचे उद्देश नाही. म्हणटकीर खरें म्हणल्यार पयलीं विचारपाक जाय आसता आमकां की आय आय टी जेन्ना गोंयांत डिसायड केली खंयची तत्वांचेर केली ताजेर कोण विचार केलो. हांवें हें इज अ व्हेरी वेलीड क्वेश्चन. हय हांव म्हणटा अशें की तूं आय आय टींतल्यान तयार जाल्लो प्रोडक्ट गोंयांत आयलो खूब बरी गजाल. भायर जगभर घालना न्ही तूं. तूं आपलें करपाक कार्य करपाक तुवें आपली माय भूंय निवडली. तूं हांगा आयलें तुवें काम केलें. महेंद्री बी जाका जगभर वचपाचे संबंद आशिल्लो तो गोंयांत आयलो ताणें इंडस्ट्री काडली प्रोडक्शन मॅन्युफॅक्चरान तो देंवलो. सी ही दीस इज समथींग बीग कंट्रिब्युशन. इंजिनियरींग जो पळय कोण येता ताणें अशे तरेचें काम करचें आपले भुंयेन येवन काम करचें अशी जेन्ना अपेक्षा आसता तेन्ना आय आय टी जाय तेन्ना इंजिनियरींग कॉलेजींग चड जाय. पूण दुर्दैवान जाता की आमचे कडेन दिशा आसा कितें ताजे बद्दल हांव सांगूंक शकना. पुणून जेन्ना तुका म्हजो प्रश्न तो आसा जेन्ना कोण आय आय टी येवपाची ठरयली तेन्ना तुमी दोग जाण गूड शायनींग एग्जाम्पल्स तुमी तुमच्या क्षेत्रांत बरें काम करतात. तुमकां कोणें विचारलें किंवां तुमकां खबर आसा ह्या ह्या टॅक्निकली जे पळय तरबेज लोक आसात कौशल्य आशिल्ले लोक इंजिनियरींग केल्ल्यात आय आय टी किंवां इंजिनियरींग कॉलेज हांकां कोणें विचारलें अशें तुमच्या कानार आयलां आय आय टी येवचे पयलीं. तें तो फायंड आवट करपाक जाय म्हण तुका म्हाका खबर ना. कौशल आतां आमचे डिबेट पळोवन लोक फोन करताले आमकां विचारिल्ले म्हूण. पूण म्हाका डावट आसा कोणाकच विचारूं ना. म्हाका दिसता हें बेजिकली हाजेर पयलींच डिबेट जावपाक जाय आशिल्ली. ती आतां डिबेट आमी आतां करतात. म्हाका दिसना खुबशे खुबशा लोकांक विचारनाशिल्लें आनी चडशा लोकांक खबर सुद्दां नाशिल्ली की आय आय टी गोंयांत येवपा आसा म्हणून. सो हें प्रश्न हें तुका वायट दिसना की सगळेंच पॉलिटिशियन ठरयतात. पॉलिटिशियन ठरयता अशें दिसना म्हाका. कित्याक देर आर सर्टन बॉडीज त्यो तुका आतां ए आय सी टी म्हूण आसता किंवां युनिवर्सिटी ग्रँट कमिशन आसतात पूण ताजेरूय तज्ञ लोक आसतात न्ही. हय पूण ताणी दे आर कंट्रोल्ड बाय पॉलिटिशियन्स. एक्झॅक्टली. म्हाका खबर ना. आय डोंट नो अबाउट डॅट कशें सादूर उलयता. म्हाका खबर ना तें खबर ना न्ही. आतां पॉलिटिशियन आमी सगळेच कडेन आसता. युनिवर्सिटी म्हणली की वायस चॅन्सलर कोण आसता एक पॉलिटिशियनच आसता फायनली. कसो कसो आतां गोंयचो आमची गोवा युनिवर्सिटी आसा. हय चॅन्सलर कोण. चॅन्सलर पॉलिटिशियन न्ही. चॅन्सलर त्या क्षेत्रांतलो एक्सपर्ट. कोण कितें आसता कित्याक कितें आसता की अशें गव्हर्नर आसता एक्स ऑफिशियो. नाही गव्हर्नर अपॉइंट करना ते चॅन्सलर गव्हर्नर आसता. नाही चॅन्सलर ओके. चॅन्सलराची पयली जबाबदारी आसात न्ही त्यो आतां देशान कमी कमी जायत गेल्यात. ते फक्त एक नेम सेक. ते फक्त ते पदविधान समारंभात कोट घालून अशें दिसता आमकां. पूण तांचे पळय तेंच तुका म्हणटा. तूं आतां म्हणटा आपल्याक खबर ना म्हणटा पॉलिटिशियन आसा की ना. आतां तूंच सांगता पॉलिटिशियन आसा म्हणटा तूं. ट्रूथ इज आमी कितें उलयताले की म्हाका ए आय सी टीन पॉलिटिशियन आसा किंवां युनिवर्सिटी ग्रांट कमिशनान आसा जाल्यार खबर ना. पूण एक युनिवर्सिटी आसता ताजो जो मुखेली आसता तो जनरली गव्हर्नर आसता. आनी गव्हर्नर इज अ पॉलिटिकल अपॉयंटी. सामान्य लोकांक किंवा तज्ञांक किंवा ह्या विषयांतल्या जाणकारांक विचारनासतना एक पांच पॉलिटिशियन निर्णय घेतात की गोंयान हे याड ते याड. कारण डेव्हलपमेंट म्हणून एक जो पळय कन्सेप्ट तयार झाला हाली की व्हडल्यो व्हडल्यो इमारती बांदप ताजेर कोट्यांनी रुपया मोडप आनी करदात्यान जो पळय पयसो आसा तो बुदवून उडोवप आनी तातूंतल्यान पयशे खावप. थंय आतां 50 इमारती येतल्यो आय आय टी जाले जाल्यार. सो ते 50 इमारतीचो कॉन्ट्रेक्ट कोणाक मेळटलो आनी त्या कॉन्ट्रेक्टांतल्यान पयशे कितले सुट्टले हाजे खातीरच सगळें बोवाळ जाल्लो अशे तरेचे लोक सर्वसामान्य लोक उलयतात. टिपिकल एग्जाम्पल मांडवीचेर हांगा 3 पूल आसा. हय आतां जेन्ना पळय तूं एंटर करता ते पुलाचे खांबे पळयल्या फोंडेच्यान येतना थंय एक्च्युली ट्रॅफीक जॅम जाता आनी तें म्हाका दिसता केन्नाच तें क्लियर जावचें ना कारण खांबे सारके मदीं आयल्या थंय. सो तूं म्हणटा इंजिनियरींग टॅलंट थंय वापरूं ना. न्ही हांव तशें उलयना इंजिनियरींग टॅलंट वापरूं ना. पूण म्हज्या मतान तो पूल खंय तरी दुसऱ्या जाग्यार आनी कंप्लीट डायवर्ट जावपाचो तो रोड. आतां ते 3 पूल जस्ट इमॅजीन कर एक भुकंप जालो किंवां एक वॉर जालें एका बरोबर तिनूय पूल ना जातले. सो तेन्ना डायवर्सिफाय केल्लें बरें आसता. आतां ऑफकोर्स तूं परत म्हणटा की अशे तरेचे निर्णय पॉलिटिशियन घेतात आनी असले कर्म करून दवरतात आनी अशे तरेचे पूल बांदले परत पूल बांदले परत कोट्यांनी रुपयाचो उलाढाल आनी ताका नांव दितात ते गोंडस नांव दितात विकास. पूल बांदप हे डिसिजन पॉलिटिशियन घेतात ते तांची कामूय बी फंडी अलॉट करचे तांची काम. ते कन्सल्टंट डिसायड करता अशें म्हाका दिसता. आतां सगळे जर कन्सल्टंट जर फेल जाल्यार देर इज अनदर स्टोरी. सो वॉट इज द ऑल्टरनेट वॉट कूड हॅव बीन द बेटर थिंग तोय डिसायड करा. आतां म्हाका जर
इतले नहीं प्रशांत तुवें बरें सांगलें एक सामकें खरें कन्सल्टंट डिसायड करतात कन्सल्टंट हे एक्सपर्ट आसतात पूण आमी पळयलां गोंयांत भितर भौतीक सगळे कन्सल्टंट डिसिजन अपॉयंट केल्ले आसतात व्हडले व्हडले प्रोजेक्टाक कारण कन्सल्टंट जितलो भायलो तितलो ताजे कडेन चिरी मिरी चड येता ताजे बद्दल म्हाका काम काय उलोवपाक जाता हांव तुजे कडल्यान अपेक्षा करता तीच की कन्सल्टंट बरे आसचे पूण ताजे भायर वचून राज्यांत एक सल्लागार टॉप जे राजकारणांत ना होच पॉयंट हांव काडपाक सोदतालो कन्सल्टंट सांगले म्हूण तुवें आयकले अशें ना हांवें खूब कडेन पळयलां तुवें म्हणटा तशें दिल्लीच्यान लोक येतात तांकां गोंयाचो पावस त्या पावसाचो जोर हें खबर नासता एज अ शायनींग एग्जाम्पल इज गोवा युनिवर्सिटी गोवा युनिवर्सिटी न्ही आतां हांव गोवा युनिवर्सिटी बांदली त्या बांदपी आर्किटेक्टाक गोंयांत कितलो पावस पडटा तें खबर ना ताका लागून गोवा युनिवर्सिटीकच म्हणना हांव म्हणटा इवन प्रायवेट सॅक्टरांत सुद्दां खूब हांवें बिल्डींग्स पळयल्यात आनी मागीर त्यो गळपाक लागल्यात कळ्ळें सो वॉट हॅपन्स इज कन्सल्टंट घाली म्हूण तूं दोतोरा कडेन वता पूण दोतोरा कडेन तूं इंटरॅक्ट करता न्ही तो सांग बाबा तुगे वखद घेतकीर म्हाका मातसो त्रास जालो म्हाका कितें फिडबॅक दिवपाक जाय की तुगे म्हाका तुजे कडेन पर्टिनंट क्वेश्चन हाजेर एक तेंपार कितें आशिल्लें न्ही सरकार म्हणून आसतालेंच कांय मंत्री आसतालेच आमदार आसतालेच पूण ताज्या भायर एक सल्लागार म्हूण आसताले एडवायजर्स जे न्ही सरकाराक सल्लो दिताले की एकूच असो लिडर जावन गेलो मनोहर पर्रीकर जो ताका सगळें कळटालें पूण ताज्या भायर जे जावन गेले बांदोडकर बांदोडकर येदे व्हडले तकलेंत पडले स्वताची तकलेन न्ही ताणें आपले चार एडवायजरांक सल्ले घेतले म्हणून आज ताणें बांदिल्लीं धरणां ताणें बांदिल्ले पूर तशा तशे उबे आहात तुका टिपिकल एग्जाम्पल म्हणल्यार गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ताणेंच हें केल्लें बोंडला जें पळय वायल्ड लायफ आसा पळय ताका लागून आज तें वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन झोन जालां तेन्ना जर तें ताणें जर करूं नाशिल्लें आज थंय सगळ्यो बिल्डिंगो येवन तो डोंगर काबार जावपाचो की राजकीय नेते जरी कितलेय हुशार आसले एक सरकाराचे भायर एक सल्लागार कन्सल्टंट एडवायजर्स जाय एडवायजर्स अशें एक जाय आशिल्ल्यान तें पाळटाले आनी एडवायजरा कडेन येतात त्यात म्हणजे डिस्कस करपी एडवायजर सांगलें तें सगळें गिळपाचें न्ही करेक्ट ताका सांगपाचें बरोबर ना ते पण तितली तवलनीक बुद्धी आशिल्ले लिडर हालीं आमची ती तवलनीक बुद्धी राजकीय नेत्यांनी वगडायल्या तशें तुजे कडल्यान एक म्हाका ह्या विशीं परखड मत जाय ना ना परखड न्ही म्हाका खबर ना पूण आतां हांव पणजे स्मार्ट सिटी पळयता तें पळयल्यार कळटा न्ही की खंय तरी ताळमेळ चुकला एक्झॅक्टली गूड पॉयंट सिंपल आतां ताजे कारण हांवें उलोवप म्हणून सुद्दां बरोबर न्ही कित्याक वी आर सफरर्स आमकां गाडी सकाळ खंय पांय घालपाक मेळना आमी धुळीन भरतात बरोबर सो म्हणजे तूं एक आनी इल्लो फुडें वचून ब्लंट स्टेटमेंट करतलो अशें म्हाका अपेक्षा आसा की एका तेंपार आतां कितें जालां पयशे वाटपी लोक जिखून येतात तांकां तकली तांची बुद्धिमत्ता राज्याच्या विकासाक एक बरी तरेची दिशा दिवपाची आसतली तशें ना सो तांणी पयशे कितें तांचे भोंवतणी किंवा सरकाराची भोंवतणी किंवा राजकारणाची भोंवतणी एक बऱ्या तज्ञांची जी पळय कितें एक सल्लागार आसताले तांकां उद्वस्त करून उडयले फाटले 10 वर्सां आज सरकाराक सल्ले दिवपी अशें कोण ना आनी तांकां दिसता कोणाची गरज ना हें सर्वज्ञ हें 10 वर्सां जालां काय खूब वर्सां चल्लां म्हाका खबर ना आमी हांव जेन्ना स्टेटमेंट करता 10 वर्सांची म्हाका खबर आसा ताजे पयलींच्यान चलतालें जाल्यार आयडल न्हू सो अशे परिस्थितीन मागीर तुका दिसना की अशे तरेची एक सरकाराची लागणूक जाता की बाबा खंयचेय अशे निर्णय घेता आसतना बरें तुमी घेयात गोंय ल्हान गोंयची पळय जे नेचर ऑफ एनवायरमेंट आसा तो जर पळयत जाल्यार गोंय एक नॉलेज हब जावपाची गरज आशिल्लीच सो हें नॉलेज हब करतलो जाल्यार मागीर तांणी मायनींग कितलें जातलें ट्युरिजम आमकां कशे तरेन ताका वाट दितली आनी बाकीच्यो इंडस्ट्रीज हांगा येवपाक दिवप काय बऱ्यांतल्यो बऱ्यो एज्युकेशनल इंस्टिट्युशन्स गोंयांत हाडप प्रायवेट इंस्टिट्युशनाक गोंयांत येवपाक संदी दिवप चडान चड पयसो अशे तरेच्या इंस्टिट्युशन बिल्डिंगा खातीर वापरप अशें करपाची सरकारान गरज अशें दिसना सरकारान म्हाका दिसता न्ही एक मास्टर प्लॅन एक्चुली खरो तयार करपाक जाय आशिल्लो मास्टर प्लॅन म्हणल्यार आनी सगळ्यो ज्यो पळय असली एज्युकेशनल इंस्टिट्यूट्स किंवां इंडस्ट्रीज हांकां ताणें लँड एलोकेशन आसा पळय ताजें लिमिटेशन कितलें आसा हें पयलीं क्लियरली स्पेसिफाय करपाक जाय ताज्या नंतरूच म्हणजे तुमकां कळटलें की बाबा केदी व्हडलीं इंस्टिट्युशन हांगा येवपाक शकता आतां फॉर एग्जाम्पल आय आय टी जर म्हणत आमी आय आय टीक जागो भरमसाट लागता कारण आय आय टी वर्टिकल बांदप आनी मागीर तें हें पॉसिबल ना कारण देर आर सर्टन एरियाज वेर इन युनीट हॉरिजॉन्टल स्प्रेड अशीं जर इंस्टिट्युशनां गोंयांत जर येवपाक लागलीं मागीर कित्याकूच जागो उरचो ना हें पयलीं लोकांनी लक्षांत दवरचें आनी गव्हर्मेंटान सुद्दां पळोवचें की
बरे लोकां कडल्यान तांणी एडवायस घेवचो, वो डिबेट जावचो हाजीर, आनी मागीरूच तसली इन्स्टिट्यूशन हाडचीं. टायम सोंपत आयला. तुजो फायनल स्टेटमेंट. हांव एक स्टेटमेंट करतां. आतां आमी सगळे कडेन आमकां गव्हर्मेंट कित्याक जाय. आतां हें आय आय टी प्रकरण म्हणजे उलयतात तें आमी गव्हर्मेंट एक्वायर करता म्हण बोवाळ आसा. प्रायवेट एक एंटिटी नेऊन जर ते सगळो जागो घेऊन जर आपली व्हडली कॉलेज बांदिल्ली आमी कितें करपाक शकता आशिल्लें. हांव कित्याक तें फुडें येता तें करचें अशें अपेक्षा आसा तें करनात. ना येता लोक आसा. लोक सगळे सरकारा कडेन जाय ना. लोक आसात येवपी. आनी यू मे सी इन द नेक्स्ट 3 to 5 इयर्स देर मे बी 2 टॉप इन्स्टिट्यूशन्स कमींग टू गोवा. अशें म्हाका वेलकम कळ्ळें. हांव हाडना कळ्ळें तुका. हांवें आयकलां कोणा कडेन उलयलां तशें तशें लोक करतात. तुका दिल्लीक पळयात. मागीर आमकां आय आय टी जाय काय ना? प्रायवेटान असले तरेची बरी इन्स्टिट्यूशन बांदच्यो खंयच्यो करपाक जाता. सो आय आय टी नाका. आय आय टी इज आय आय टीच म्हूण नांवाचें कितें आसा. एक बरें तुका जर तांत्रीक हें जाय वीच इज नॉट जस्ट गिवींग एडिट्स ऑलरेडी आयला न्ही. बिट्स आयले आसा. आतां तांचोच जागो. आतां ताजे प्रश्न येवपाक शकता. तांकां जागो कोणें आनी गव्हर्मेंटानूच दिल्लो न्ही. सो बट दॅट इज अनदर इशू. हांव ताजेर उलोवपाक शकना. पूण प्रशांत हांव कितें म्हणटा, गव्हर्मेंटान जागो दिल्लो तो प्रायवेट जागो तांचो, दॅट इज ऑल फायन. पूण बिट्सान एक इन्स्टिट्युशन तें हाडलें, हाका लागून इन्स्टिट्युशनाचे कॉम्पिटिशन जावचें न्ही हांगा. बिट्स आयलें म्हणून आय आय टी आयली, आय आय टी आयली एन आय टी आयली, एन आय टी आयली म्हणून आनी फॉरेन इन्स्टिट्यूशन. आय डोंट थिंक. बरो प्रश्न. म्हाका दिसता आमचो वेळ सोंपला. आनी तातूंतल्यान एक महत्वाचे मुद्दे आयले ते अशें की सरकाराक सर्व ज्ञानी आमकां सगळें कळटा. आमकां आय आय टी जाय, आमकां बिट्सय जाय, आमकां ज्यो ज्यो म्हणून इन्स्टिट्यूशन आसा त्यो सगळ्यो आमकां जाय. आमकां म्हाका दिसता अशें चर्चेंतल्यान निश्कर्श आयलो तोच, गोंयान जर पर्यटनाचे सगळे दर्यावेळ तांकां दिवन उडयल्यो, मायनिंगाक सगळे दोंगर दिवन उडयले, आमचे कडेन कांय उरपाचें ना. आमकां ठरोवचें पडटलें आमकां नक्की कितें जाय. आनी गोंयचो जर एकूण पर्यावरण नीती जर गोंयची पळयली जाल्यार गोंय नॉलेज हब बरे तरेन जावंक शकता. हांगा भायल्यान विद्यार्थी येवंक शकतात. हांगा बऱ्यो इन्स्टिट्युशन तयार जावपा खातीर सरकारान तशी मेकळीक दिवपाची गरज आसा, तशे तरेचें वातावरण निर्माण करपाची गरज आसा. फक्त आय आय टी जाय. आय आय टी खातीर जाय तितली एकर जमीन दियात हाजी अशे तरेचे विचार करून गोंयांत चलचे ना. कारण आमचे कडेन एक लिमिटेड जमीन आसा. ह्या लिमिटेड जमनीचो विनियोग कसो करचो ह्या संदर्भान आमकां निर्णय घेवचे पडटले. तुमी दोगूय जाण आमचे स्टुडियोन एक महत्वाची मतां तुमी मांडली, ह्या बद्दल तुमकां हांव उपकार मानतां. पळयत रावात गोमंतक टी व्ही.